दुसरी गजाल जी ऑर्डर लोकायुक्त दिता ताजेर आनी चीफ मिनिस्टरान ताणें कांय करपा जायना. लोकायुक्ताक पावर दियात की तूं कोर्टांत ती व्हर, कोर्टांत व्हरून जो तुमकां दिसता गुन्यांवकार ताका ख्यास्त करपाची प्रक्रिया तुमी कोर्टांत सुरू करात आनी तुमीच केस कोर्टांत घालात, तुमीच चलयात आनी तुमीच ती काबार करा अशें म्हणून ताका पावर दिया. जाल्यार हे लोकायुक्ताक कितेंय तरी अर्थ उरतलो. हो जालो आमचो पयलो विशय. गांवकारांनू जायात जागे जायात जागे. आमचो आयचो दुसरो विशय आसा आयच्या मायनिंगच्या परिस्थितीक कोण जबाबदार आनी ह्या मायनिंगाचो फुडार कितें पळयात व्हिडिओ. Loss of revenue of the government by illegal mining. That's what 5 वर्षांत 4 ते 5,000 कोटी. So royalty loss over 5-6 years is around 4 to 5,000 crores. गेल्या 6-7 वर्सांचो record is all in shambles. As Justice Kandeparkar committee, I went to the Sarah building. I casually asked him what time he will require for completing the full thing. ताणें जे सांगलां ते मिनिमम 1.5 ते 2 वर्सां. सध्या जो मायनिंग बंद जाल्लो आसा तो एक नक्की कित्या कारणा खातीर? सुप्रीम कोर्टान जर तूं आपली ऑर्डर मॉडिफाय केली किंवा वेकेट केली जाल्यार आमी एक सादारण 6 ते 8 आठवड्यांनी कायदेशीर ज्यो मायनी आसा त्यो चालू करपाक परवानगी दितले. Whether this information is verified or are there more trucks to be added to this? Now, it is not only these mining this thing. There are these laterite stones, which laterite stone is stopped, sand extraction is stopped. I think what government is taking action against those people, or is there any this thing to help those people as well? Sand extraction, laterite stone च्या हाजेर सुप्रीम कोर्टान एक डिसिजन दिलो. Accordingly, we have drafted rules, and now the committees for sand extractions have been notified under chairmanship of North Goa Collector and South Goa Collector. They will identify which are the river stretches where sand can be extracted. So once they identify that, we will give licenses in those stretches. The rest of the stretches will not be permitted because they will be ecological sensitive. आमच्या मुख्यमंत्र्याक असेंब्लीत प्रश्न विचारलो की बाबा मायनिंगाची स्टेटस कितें, परिस्थिती कितें, तुम्ही आनी कोणाक लागून हें सगळें जालां तें समजावन सांगात. त्या प्रमाणे आमच्या मुख्यमंत्र्यान तें समजावन सारकें सांगलें. बाबा सुप्रीम कोर्टान बंदी घाल्ल्यान हें सगळें सध्या बंद आसा. आनीक सुप्रीम कोर्टान शाह कमिशनान जें म्हणलां 35,000 कोटी लुकसाण बिकसाण तें आपल्याक पटना. ताजेर खुबसो फेरविचार जावपाक जाय, ताजेर खुबसो अभ्यास जावपाक जाय. दुसरी गजाल सरकाराक अमकें व्हडलें लुकसाण बिकसाण जालां तेंय आपल्याक पटना. सरकाराक व्हडलोसो जाल्यार एक गेल्ल्या 5-7 वर्सां 5,000 कोटी रुपयांचें नुकसान जालां बाय वे ऑफ रॉयल्टी. म्हणजे रॉयल्टीचें नुकसान पळयलें न्ही, रॉयल्टी दिना आसतना. म्हणजे सरकाराक फसयल्यात मायनिंग कंपनीनी अशें गृहीत धरल्यार आनी सरकाराक जी रॉयल्टी येवपाची ती येवंक ना अशें गृहीत धरल्यार ती 5,000 कोटी परस वयर ना तें नुकसान अशें ताणें म्हणलां. आनी तिसरी गजाल सगळ्यांत म्हत्वाची म्हणजे सुप्रीम कोर्टान जर बंदी उठयली जाल्यार एक 6 ते 8 आठवड्यां भितर आमी कायदेशीर मिना सुरू करतले. आतां पयलो घेवया विशय 35,000 कोटीचो. 28 ऑक्टोबर 2012 ते दीस जो जायात जागे प्रोग्राम आशिल्लो त्या दिसाच्या प्रोग्रामांत आमी स्पश्ट म्हणलां की 35,000 कोटी बिटी म्हणटा ती फकाणां. तें कॅल्कुलेट तो हिशोब करपाचो पळय, हिशोब करपाची पळय तरा आसा पळय न्ही, ती चूक, ती खरी जायत चूक जायत. आनी शाह कमिशनानूच जर म्हणलां की बाबा आमी 35,000 कोटी म्हणटात, तुमकां जर तें पटना जायत तुमी तुमचो हिशोब करात आनी थारायात कितलें नुकसान जालां तें म्हणून. मुख्य म्हणजे 35,000 कोटी खरें मुसून जर आसा अशें जर धरलें जायत तुमी जाल्यार लॉस ऑफ 35,000 कोटी म्हणजे लुकसाण 35,000 कोटीचें लुकसाण. कोणाक लुकसाण? हे 35,000 कोटी खरें आसा अशें धरल्यार ते सबंद गोंयच्या अर्थीक बांदावळींत वांटून वतात, ते घोळटात. गोंयच्या शारांनी घोळटात, खेड्यांनी घोळटात, च्याच्या दुकानांनी घोळटात, बार्जींनी घोळटात, लॉरींनी घोळटात, पोर्टांत घोळटात, वास्को शारांत घोळटात, सगळे गोंयांत ते घोळटात. आनी तशें घोळिल्ले गेल्ले 5-7 वर्सां और ताजे पयलीं बी. लुकसाण म्हणटा तें कोणाक?
आणि जर मीन भायल्या देशांनी निर्गत जाता, निर्गत जावचे पयलीं ताका खुबश्यो सरकाराच्या ऑफिसांनी प्रक्रिया असतात, त्यो प्रक्रिया करून ती रॉयल्टी फारीक करून सरकाराक नुकसान खंयचें जालें. म्हणटा पयली गजाल म्हणजे 35,000 कोटी हे कोंत करप चूक. दुसरी गजाल ताका लुकसाण म्हणप हे ताजे परस व्हडली चूक, कारण कोणाक लुकसाण अशें जावना. पर्यावरण पेड्ड्यार जाले जायत थोडे. आतां कितें जालां, 5,000 कोटी 5,000 कोटी खंय सरकाराक नुकसान जालें और जाल्यार जावये रॉयल्टीन. हे 5,000 कोटी बसून चड ताजे परस कमी जातले. कित्याक तर गेल्ल्या 2 वर्सांनी भारत सरकारान रॉयल्टीची पद्दत बदलल्या. आतां मिनाच्या वालोराचेर एक 10% रॉयल्टी दिवची पडटा. म्हणजे सगळे कोंत केल्यार मिनाचो प्रेस बी सगळे जमेक धरले आनी खर्च बी जाता ते जमेक धरल्यार सादारण एका टनाक 200 रुपया पडटा असो अदमास आसा सद्या. आनी हाज्या पयलीं म्हणजे भारत सरकारान पद्दत बदलचे पयलीं ती टनाचेर आसताली. एक टन मिनाक कितले तरी 10 रुपया काय 15 रुपया अशें कितें तरी आसतालें. तेन्ना खंय दर वर्सा गोंयच्या सरकाराक रॉयल्टींतल्यान 50 कोटीचे वयर येणावळ येनाशिल्ली. मॅक्झिमम सगळ्यांत चडांत चड म्हणजे 50 कोटी. आनी आतां भारत सरकारान पद्दत बदलतकर सुमार 1,000 कोटी आसा. आनी आतां ती 1,000 कोटी म्हणटू मेळना, कारण मीन बंद जाला. म्हणटकर हें सगळें जर तुमी कोंत करशात जाल्यार ते 5,000 कोटी आमच्या गोंयच्या सरकाराक लुकसाण जालां जावये म्हणटा पळय न्ही, ते 5,000 कोटी पसून जावचे ना. ते एकातले 3,000 कोटी जावये, 2,500 कोटी जावये. ताजो फुडें अभ्यास करपाक जाय. आतां तिसरी आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार कायदेशीर मीन आपूण सुरू करतलो अशें आमच्या मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. तर कायदेशीर मीन आनी बेकायदेशीर मीन हातूंत अर्थ कितें? आमी म्हणटा मीन बेकायदेशीर खंयचेंच नासता. खंयचोच धंदो, खंयचीच फॅक्टरी, खंयचोच उद्योग बेकायदेशीर नासता. ताका सगळीं परमिशनां घेवन लोक सुरू करता. पूण तो चलयतना खुबशे कायदे मोडटात, खुबशे अटी माननात. ताका लागून थोड्यो बेकायदेशीर एक्टिविटी जातात, कारवायो जातात. एक्टिविटी तुजे कडेन व्हडली मर्सिडीज बॅन आसल्यार तूं ती फास्ट वता मर्सिडीज बॅन मोटारींतल्यान, अकस्मात तूं नो एंट्रींतल्यान भितर सरता. नो एंट्रींतल्यान भितर सरल्यार तुवें कायदो मोडलो, तुका ख्यास्त जातली, तूं दंड फारीक करतलो. पूण तुगेली मर्सिडीज मोटार ही बेकायदेशीर जायना. तुवें मर्सिडीज मोटारीचो मालक जावप ही गजाल बेकायदेशीर जायना. बेकायदेशीर कारवाय जाता तातूंत भितर. एका कायदेशीर एक्टिविटी भितर, व्हडल्या कारवाये भितर धाकल्यो बेकायदेशीर कारवाय जातात. तशेंच मिनांत जाला. खुबशे कायदे लोकांनी मोडल्यात, खुबश्यो बेकायदेशीर एक्टिविटी जाल्या. पूण सबंद मायनिंगाक इल्लिगल म्हणप ही चूक. ही शहा कमिशनाची चूक. सुप्रीम कोर्टान तशें म्हणलें जाल्यार ताजी चूक. आनी आमचो गोंयचें सरकार जर इल्लिगल मायनिंग म्हणटा ताजी बी चूक. मायनिंग सगळे धंद्या भशेन मायनिंगूय चलता आनी तातूंत बेकायदेशीर एक्टिविटी जाता. म्हणून आमच्या मतान जेन्ना गोंयचें सरकार तपासतलो की बाबा कोणाचे डॉक्युमेंट खरे, कोणाचे डॉक्युमेंट फट, आनी जांचे पळय सारके ना तांकां सारकें करून हाडपाक लागतलो, तेन्ना सगळ्यो लिजीस पळय आसा न्ही सगळ्यो मिनाच्यो खणी चालू जातल्यो. फक्त तांणी बफर झोन जर म्हणत आनी एक 1.5-2 किलोमिटर पयस अभयारण्याच्या बॉर्डरी कडल्यान सगळो बफर झोन थंय कांयच आसपा जायना म्हणल्यार तातूंत 40-50 खणी बंद जावपाक शकता. नाजाल्यार तो बफर झोन जर लागू जायना जायत सगळ्यो मिनाच्यो खणी परतून सुरू जातल्यो. हांगा आमचो दुसरो विशय सोंपता. आमचो तिसरो विशय आसा आयज फकत करबट खारें तेंय नासल्यार शिवराक बरें. आयज फकत करबट खारें तेंय नासल्यार शिवराक बरें. ट्रॉलरवाले सगळे स्ट्रायकार गेल्यात आनी 5 फेब्रुवारी पर्यंत आमचो स्ट्रायक चालू आसतलो अशें तांणी म्हणलां. आतां कितलो तेंप चालू उरता तो पळोवया. कित्याक स्ट्रायकार गेल्यात तर डिझलाचो प्रेस वाडला. डिझलाचो प्रेस कित्याक वाडला? भारत सरकारान सबसिडी कमी केल्या. सबसिडी चलताली ती काडून उडयल्या. म्हणटकच डिझलाचो प्रेस 50 रुपया आशिल्लो खंय तो एक 60-61चेर पावला. खंय एक 10% एक 20% वाडला. 50चेर 10 रुपया चडप म्हणजे एक 20% 20% वाडप. आमी कितें म्हणटा, अरे तुमचो खर्च जर 20% वाडला, तुमी नुस्त्याचो प्रेस 20% वाडयात मरे. स्ट्रायकार कित्याक वचपाक जाय? तर सगळ्यांक दिसता त्या प्रमाणे ट्रॉलरवाल्यांकय दिसता की मातशें सरकाराचेर चेपण जर हाडत
जाल्यार ही सबसिडी पळय तांणी काडली पळय न्ही ती परतून लागू करतले आनी परतून पयलीं भशेन करतले म्हणून। दुसरी गजाल, कोणी जर मागणी करता की बाबा हो प्रेस वाडला म्हणून आमकां नुकसान जाता आमी धंदो करचो ना म्हणून आनी सरकारान हाजी कितें तरी चवकशी करची आनी हाजेर कितें तरी कारवाय करची म्हणून, सरकाराक खबर आसा तुमकां खर्च कितलो जाता, तुमी कसले प्रेसाक काल आज फाल्यां म्हयन्याक कसले प्रेसाक नुस्तें विकतात आनी मागीर तुमकां फायदो कितलो जाता, तुमी इन्कम टॅक्साक बी रिपोर्ट करता ती वेगळी गजाल। पूण सरकारा कडेन हो बारीक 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 हिशेब नासता आनी सरकारा कडेन जर हिशेब नासलो तुमी अकस्मात सरकारा म्हऱ्यान गेले आनी म्हणलें आमचो खर्च चड जाला आमकां नुकसान जाता आमी हो धंदो बंद करता म्हणून सरकार कितें करपाक शकता? सरकारा कडेन कांयच आंकडेवारी नासता। तुमी जर दर सारकी रेगुलार सरकारा कडेन जर आंकडेवारी दिशात जाल्यार सरकाराक तपासपाक सोंपें पडटलें बाबा तुमकां खरेलें नुकसान जाता काय तुमी बेठेर कितें बॉब मारया कितें ताळ्यार पडल्यार पडलें असल्यो गजाली करता म्हणून। चड करून सरकारा कडेन जर कितें मागता पळय न्ही तेन्ना सरकाराक तपासपाक एक तर वेळ नासता सरकारा कडेन तपासपाच्यो आंकडेवारी नासता पूण ताका राजकीय म्हत्व आसता म्हणून सरकार ताजेर ताबडतोब डिसिजन घेता कारवाय करता। तशें कितें तरी तुमी करपाक सोदता अशें जातलें। पूण तुमी एक गजाल लक्षांत दवरपा जाय सगळे ट्रॉलरवाल्यांनी की गोंयांत ट्रॉलरवाल्यांनी बंद केले, महाराष्ट्रांत बंद केले, गुजरातांत बंद केले म्हणून गोंयांत भायलें नुस्तें येवपाक शकता, थंय वेस्ट बेंगालांतल्यान येवपाक शकता, ओरिसांतल्यान येवपाक शकता, तुगेले कर्नाटक केरळ तामिळनाडू सगळे कडल्यान येवपाक शकता। पूण सबंद हिंदुस्थानात ट्रॉलरवाले बंद केले शिवाय हे ट्रॉलरवाले बंद केल्यार ताजो कांय इफेक्ट जावचो ना। दुसरी गजाल, आतां फुडाराक हळू हळू सबसिडी नासतना जियोवपाची तयारी आमी सगळ्यांनी करपाक जाय। कारण कितले जाणांक आनी कसल्या वाठारांत सरकार सबसिडी दीत रावतलो हाजेर आतां सगळे कडेन सगळे जगांत बोवाळ चल्ला, सगळे युरोपांत बोवाळ चल्ला, भारतांतय तो बोवाळ सुरू जाला आनी हळू हळू सगळे कडेन जी सबसिडी सरकार दिता पळय न्ही अनुदान दिता पळय न्ही हळू बंद जातले। कारण सरकारा कडेन पयशांचें झाड ना, सरकार खंयच्यान सबसिडी दितलो? चड टॅक्स वाडोवन चड येणावळ वाडोवन तातूंतल्यान तुका कितेंय सबसिडी दिवपाक शकता। तेन्ना टॅक्सी वाडोवपाक जायना सबसिडी दिवपाक जाय अशें म्हणटा तें जावपाची गजाल न्ही। हाजे फुडें सबसिडी पळय आसा न्ही ते आमी विसरून वचपाक जाय आनी जसो आमकां खर्च जाता तशी येणावळ येवपाक जाय आनी तातूंतल्यान सगळो वेपार सगळो धंदो चलपाक जाय। म्हणून तुमी ट्रॉलरवाल्यांक आमचो रिक्वेस्ट आसा, सुचोवणी आसा की हे सगळें लक्षांत घेवन तुमी जाय जाल्यार नुस्त्याचो प्रेस वाडयात, जांकां परवडटा तें नुस्तें खातले, जांकां परवडना तें खावचें ना, शिवराक जेवतले, शिवराक पसून म्हारग जातले कारण शिवराकाचो डिमांड वाडटलो। म्हणटकर शिवराकाचो डिमांड वाडलो, शिवराक म्हारग जाता म्हणून आमी शिवराक खायनासतना शिवराक जेवनासतना रावतले, जावचें ना। पूण जांकां परवडटा तांणी जेवपाचें, ना जाल्यार कशी तरी तातूंतल्यान वाट काडपाची। म्हणून ट्रॉलरवाल्यांक आमची सुचोवणी की तुमी हें बंद करात आनी पयलीं भशेन उद्योग धंदो चालू करात। कितें तुमकां प्रेस पळय चड वयर करपाक जाय नुस्त्याचो तो करात। हो जालो आमचो तिसरो विशय आनी आयचो निमाणो विशय। आयज आमचो प्रोग्राम हांगाच सोंपता। चवथो आमचो विशय आशिल्लो तो आमकां घेवपाक मेळना। तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी तुमी पळयत रावात जायत जागे, पळयत रावात प्रुडंट मिडिया। नमस्कार। करणे पुणून जाणगे तुम्ही अजून कशे रावले वोगे, हड्ड्यातले इगळे आयज, हड्ड्यातले इगळे आयज, दगदगून जाऊ दी जागे,